हांव दिनेश सांतिनेशकर श्री रामपुरुष देवस्थानाचो सेक्रेटरी, तशेंच म्हाज्या वांगडा सुशांत चिमुलकर प्रेसिडेंट, जितेंद्र सांतिनेशकर ट्रेजरर। हे आमचें देवूळ बांदपाचें एक सपन आशिल्लें। जवळ जवळ 172 इयर्स जाले की हे देवूळ हांगा ल्हानशें उबें आमच्या पुर्वजांनी केल्लें आनी तांचें सपन आशिल्लें की हे देवूळ बांदून घेवचें। सगळ्या कडेन देवळां जाल्लीं आसा, फक्त हें देवूळ आशिल्लें। खूब आडकळी आयल्यो, पूण ह्या आडकळींच्यान सगळे गांवच्या लोकांनी ते आमी मार्ग काडून आतां निमाणो आयज भुमिपुजा केली आनी आमी देवूळ बांदपाच्या मार्गाक लागल्या। हाका लागून आमी भाटकार जो आमचो आसा ऑड्रीन सुवारीस आनी ताच्या फॅमिलीक काळजान साकून तांकां देव बरें करूं म्हणटा की तांकां लागून हे आतां देवूळ बांदपाक आमी सुरवात केल्या। आनी देवूळ बांदपाक हे गांवचे सगळे लोक हातभार लायतले अशें समजून आमी ह्या देवळाचें आयच्यान काम सुरवात करता। आमी विवेकाकूय धन्यवाद म्हणटा की ताणें फुडाकार घेतलो की ताज्या फुडाकारानूच हे आमी आयज सुरवात केल्या आनी सगळ्या गांवच्या लोकांनी प्रयत्न केला आनी हो असोच आमकां हातभार लायतले आनी निमाणें देवूळ हें उबें जातलें हाची आमी आशा बाळगिता। आनी एक अपील केलो की सगळ्यांनी ह्या देवाक हातभार लावपाचो, बेगिनान बेगीन भव्य देवूळ उबें त्यांच्याच। हे देवूळ फक्त महाजनाचें देवूळ न्ही, पूण हे पुराय गांवचें देवूळ आनी देवूळ बांदपाक आमकां कितें ना कितें हातभार लावचो, कित्याक आमचे कडेन एकल्या कडेन कांय जावचें ना। तुमचो हात लागल्या बगर हें देवूळ उबें जावचें ना। तेन्ना तुमच्या लागीं सगळ्या कडेन मागता की फूल ना पाकी दिवन ह्या देवळाक आमी हात घालून देवूळ आमी उबारुया। तुमकां सगळ्यांक काळजान साकून देव बरें करूं म्हणटा।